वर्ल्डातलो असो पयलो झिगझॅग कम रोलर कोस्टर ड्रेन इंच बाय इंच करप्शन करून मडगांवचो डिफेक्टर आमदार आणि PWD मिनिस्टर हाच्या आशिर्वादान मडगांवान हे काम चालू आसा आणि हे अशा जाग्याचेर काम चालू आसा ज्या जाग्याचेर सरकारान फाटी कोट्यांनी रुपया मोडून हांगा ब्युटिफिकेशनाचो प्रोजेक्ट केल्लो, फुटपाथ बांदिल्ले, लायटी घाल्ल्यो, रोड वायडनिंगान रस्तो व्हडलो केल्लो. आता ते म्हणटात की हांगा ते प्रॉमिनाड करतात म्हणून. केल्ले काम मोडून परत काम हांगा करप चालू आसा. मागीर कशे तरेन टॅक्स पेयराच्या पयशाचो हांगा मिसयूज जाला ते आमकां हांगा दिसून येता. आता हांगा खंय 27 गाडे येतले आणि आमदार सांगता की तो ते गाडे रिहॅबिलिटेट करतलो म्हणून. आता रिहॅबिलिटेट करप म्हळ्यार कितें? एका जाग्या वयल्यान गाडे काडून दुसऱ्या जाग्यार हाडप. हांव आमदाराक विचारपाक सोदतां की तो हे खंयच्यातल्यान रिहॅबिलिटेट करतलो ते. आणि जेन्ना रिहॅबिलिटेट करतात तेन्ना जे गाडे शिफ्ट करता तो जागो रिकामी जावपाक जाय, एम्प्टी जावपाक जाय. पूण मडगांवान तशें जायना. मडगांवान आमदार रिहॅबिलिटेट करता म्हणटा पूण ते गाडे थंयच उरतात. आता हांगा फाटल्यान गणपतीचें देवूळ येवपाचें आसा आनी आता हो आमदार हांगा कितें करपाक सोदता ताचे तकलेन कितें आसा तें म्हाका समजना. कित्याक हांगा जे 27 गाडे येता ते फुलां विकतले काय ते उजवाती विकतले काय ते ऑमलेटी, चिकन आनी बियरी विकतले आनी सांजचे हांगा सगळे घाण करून, न्यूसन्स करून आनी एक हो तो एंटी सोशल एलिमेंटाचो अड्डो करपाक सोदता. कित्याक ज्या तरेन हांगा चल्ला, जी स्टेशन रोडाची आज परिस्थिती आसा, जी रेल्वे स्टेशनाच्या दोनूय सायडीन फुटपाथाची परिस्थिती आसा, फाल्यां तीच परिस्थिती हांगा जातली अशें तरी आमकां दिसून येता. ज्या मनशान गणपतीच्या नांवाचेर, गणपतीच्या पॅन्डलाचेर 75 लाख रुपयाचो स्कॅन्डल केलो, तो आज गणपतीच्या देवळा भायर हांगा नर्क करपाक उठला. दुसरें, पयर हाजेर सावयो उलयलो, आज हाजेर हांव उलयतां आनी हांव मडगांवकारां कडेन मागता की आतां तुमी हाजेर आवाज काडपाची गरज आसा. आमच्या मडगांवान कितलेशे बरे आर्किटेक्ट आसा, इंजिनियर आसा, टावन प्लॅनर आसा, दोतोर आसा, आदोगाद आसा, टिचर्स आसा. हांव सगळ्यांकडे मागता की तुमी आज हाजेर आवाज काडपाचो गरज आसा. आमी सगळे जर बरोबर उलयले जाल्यारूच ह्या आमदाराचेर, मिनिस्टराचेर आनी गव्हर्नमेंटाचेर प्रेशर येतलें. ना जाल्यार हे आसा तशें उरतलें. दुसरें, आमच्या म्युन्सिपालिटीक आनी 2 आमदार लागता. एक फातोडेचो आमदार आनी एक कुर्तोरचो आमदार. एज पर म्युन्सिपालिटी एक तांकां रायट आसा हांगा येवन सायट इन्स्पेक्शन करपाचें, आपले इनपुट्स दिवपाचे. हांव तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी हांगा येवचें आनी पयलीं एक काम बंद उडोवचें. आनी हांव परत एकदां मडगांवकारां कडेन मागता, हांव हात जोडून मागता की आतां तरी तुमी हाजेर उलोवपाची गरज आसा, उलयात, जागे जायात. इनफ इज इनफ. नाल्यार असो टायम येतलो की इट वील बी टू लेट आनी आमी फुडें कांयच करपाक शकपाना.